तूं इस्रायलाचो गवळी, तूं राखणो कसो जुसेक वाट दाखयतात. शर्वे मीस वयर सिंहासनार तूं बसून आसाय. एफ्रेमा, बेंजामीन आनी मनासे हांचे तुज्या मुखामळाचो पडसूड फांकय. तुजें बळ उक्तेपणी दाखय. आमची सोडून करूंक घे. दरबाराच्या सर्वेस्परा, आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पडसूड आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. दरबाराच्या सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत सुरागान चडटलोय. तुजे पोरजेच्या प्रार्थनाक केन्ना पर्यंत तूं पाठ करतलोय. कानांक म्हळ्यार दुखाचो उंडो तिका दिलोय आनी पिवोन उकोट बोल्लोले दुखाची पाठ. तुरया तुज्या दाराशी आमी आसा. आख्खो संवसार आनी मनीसकूळ घेवन तुज्या दाराशी आमी आसा. तुज्या दारां दर्शन दी सोम्या आयल्या. तुज्या दारां दर्शन दी सोम्या मोगान आयल्या तुजे मुखार. Allah kasat mogaruk mogan ailau tuje muka. Allah kasat mogaruk ailau tuja dara darshan di somya तुझ्या दारां दर्शन दे सोम्या. तूं आमचो सोडवण मोगान आयल्या तुजी सामकें. तूं आमचो सोडवण मोगान आयल्या तुजी सामकें. आयल्या तुज्या दारां दर्शन दी सोम्या. तुझ्या दारां दर्शन दे सोम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. I worship you, I adore you, God, you are mighty Lord, I am here to worship you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. I want to see your face, O God. I want to see your face, O God. सगळ्या मनशाकडे तुझे दर्शन दी दुनिया. सगळ्या मनशाकडे जीचो आशीर्वाद कर दुनिया. सगळी दुखवली खाजा तुझ्या दर्शनाच्या आशीर्वादान भर दुनिया. हालेलुया, हालेलुया.
तुझ्या दारात दर्शन दे सोम्या उदा आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दे सोम्या उदा मोगान आयल्या तुझे मुखा अल्ला आकाशान मोगारुका मोगान आयल्या तुझे मुखा अल्ला आकाशान मोगारुका आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दे सोम्या उदा आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दे सोम्या उदा Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाळ इश्टानो दोन दिसाक एक एक दीस उदेता तशी मनशा कुळाचेर काळोखाची किरणां अदीक फांकतात अशी दिसता आनी जायते जाणांनी ह्या न्हयकारी भावनांनी न्हयकारी विचारांनी आपले जिवीत जड केलां हे भावाक आनी भयणीक जेजू सरशी आमी दवरता कुडे चिंतनांनी भारान चेपलेल्यांक आयज दुनियाक उलो करून म्हणटा सायबा आमकां पाव हे सगळ्या मनशाच्या नांवान दुनियाक उलो करता सायबा आमकां पाव सायबा आमकां पाव आनी ह्या निराशीपणांतली ह्या दुयेंसांतली ह्या काळोखांतली आमकां वाटाय दर एक कुडीक सायबा आमकां पाव लॉर्ड सेव अस लॉर्ड वी आर सिंकिंग लॉर्ड सेव अस हे मागणे आमी देवाक उबारता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जितली भाव आनी भयणी ह्या न्हयकारी भावनांनी नेगेटिव्ह थॉट्स नेगेटिव्ह वर्ड्स negativism their life is full of negative that negative energy is destroying our body our mind our soul all of us let us surrender our negativism to Lord Jesus and he can turn the negativity to positivity देव आमचे न्हयकारी विचार न्हयकारी भावना बदलून ते आमकां हयकारी जिविताची वाट दाखोवपी ही दिशा दाखयता ते देवाक ते आमी समर्पया
आणि म्हणूया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावानो आणि भयणीनो, दर एका मनशाक ही न्हयकारी भावना आसात आनी आमची पावलां न्हयकारीच वाटांनी चलतात अशें दिसता. न्हयकारी भावना ही चडशी बरी न्हय. चडशी भिरांतीन रावप हें बरें न्हय. कित्याक आयज जायते जाणां म्हणटात तो देव आसा जाल्यार खंय आसा. हे सगळे सुमार 1 मिलियन्स लोक हे संवसाराक हे पिडीन अंतरला. जाल्यार तातूंत भुरगीं जाणटी तरणाटी जायते भाशेचो लोक आसा. आनी दर दिसाक केसी वाडटात तेन्ना आमची न्हयकारी भावना आ नेगेटीव एनर्जी वाडत आसता. देखून भावन भयणो, आयचे हे पवित्र ऑर पवित्र वेळ न्हयकारी भावना पयस करूंक, न्हयकारी भावनाचेर जैत व्हरूंक, न्हयकारी विचारचेर जैत व्हरूंक आनी ती जेजूक समर्पून ती हयकारी जावंक हे मागणें देवा मुखार दवरता. हे वेळार म्हाका उडकास येता, ही न्हयकारी भावनाचेर कोणी जायते जाणांक ताबो ना. वी कॅनॉट कंट्रोल आर नेगेटीव थॉट्स आर नेगेटीव वर्ड्स and that destroy our life. भावना भयणीनो, हांवें एका हेजे वाचलें अशी एक घडणी. ही घडणी USA युनायटेड स्टेट ऑफ अमेरिका घडलेली घडणी. कितें घडणी ती? एका मनशाचेर हो किरमी दर म्हूण त्या मनशाक मरणाची खास फावो जाली. आनी ह्या मनशाचेर ताणें एक एक्सपेरिमेंट केलो सायंटिस्टांनी. कितें एक्सपेरिमेंट तो? ह्या मनशाक गोडार मारचे बदलेक तुका एक सोरोप घास मारतलो, कोबरा घास मारतलो आनी तूं मरतलो अशें ताका सांगलें. आमी तुका गोडार मारचें ना, पूण एक सोरोप तुका घास मारूंक हाडटले, वो कोबराक हाडटले आनी कोबरा तुका घास मारतलो आनी तूं मागीर मरतलो. आनी ताणें तेच भाशेन केलें. कितें केलें? त्या मनशाक थंय दवरलो आनी ताचे मुखार एक पॉयझनस चड विखाळ त्या ह्या जिवाण्यान ह्या सर्पान घास मारी जाल्यार, हे कोबरान घास मारी जाल्यार चड वेळ मनीस उरोना असलो कोबरा ताच्या मुखार दवरलो. आनी ताका हांवें सगळें एक्सप्लेन केलें. ह्या कोबरान घास मारी जाल्यार विदीन अ फ्यू सेकंड यू विल डाय. आनी कांय वेळान भावनान भयणो, ह्या सायंटिस्टांनी ताच्या दोळ्याक बांदले आनी दोळ्याक बांदले आनीक ताका 2 बारीक पिने तोपल्यो आनी पिने तोपिनाका रोखडाच तो मनीस मेलो. सर्पाक ताका घास मारूंक दिवंक ना. सर्पाक फक्त ताका दाखयल्लो, पूण ताचे दोळ्याक बांदले आनी 2 पिनी ताका तोपल्यो आनी ताका दाखयलें. ताका दिसलें की सर्पान आपणाक घास मारलो आनी आतां आपूण मरतलो आनी खरेंच तो मेलो. वॉट इज द कॉज ऑफ डेथ? कित्याक लागून तो मेलो? सर्पान ताका घास मारूंक ना. तांचे लगीन फायंड आउट करूंक व्हडलें ना. पूण परत जाल्यार ताची पोस्टमॉर्टम करून कसो तो मेलो हे सायंटिस्ट स्टडी करता आसतना तांकां मेळ्ळें ताचे कुडीन एक वीक मेळ्ळें. जाल्यार हें वीक आयलें खंयतावन? सर्पान ताका घास मारूंक ना जाल्यार हें वीक आयलें खंयतावन? हो व्हडलो प्रश्न ह्या दोतोरा मुखार आनी सायंटिस्टा मुखार उरलो. आनी तेन्ना ताणें हो संशोध केलो. They find out reason. What is that reason? When we are thinking, that moment it creates a poison in his mind, in his body.
जेन्ना तूं विचार कोत्ताय चिंताय तेन्ना तुजे भितर ही वीक हे पॉयसन भितर सोदता. आयज जायते जाणांक हे दुयेंस जालें ना, जायते जाणांक जालें ना. कितल्या मिलियन्स लोक आसा, 7 billions 40 millions लोक आसा. तांतलो ओन्ली 1 million लोक हे संवसाराक कोंतोल्ला. 7 billions 39 billions लोक उरला. पूण लोक कितलो उरला हाचेर कोण लक्ष मारिना. कितलो लोक मेला हाचेर लक्ष मारून आमचें जिवीत, आमचें उलोवप, आमचें चिंतप हें पयसून वाडत आसा. भावनो आनी भयणीनो, हे न्हयकारी विचारांनी, हे न्हयकारी भावनांनी जिवचे बोल्लेक होयकारी भावनांनी जिवया. जेन्ना आमी खाला पडटा, जेन्ना आमी सांडटा, तेन्ना देव आमकां उखलता म्हूण ताचेर भावा धरून ताका म्हणुया, सायबा आमी बुडटा आमकां पाव. लॉर्ड वी आर ड्रावनिंग ऑर सिंकिंग, सेव अस. दुनिया आमी बुडटा आमकां पाव. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो आनी भयणीनो, स्तोत्रांचें पुस्तक बुक ऑफ Psalm 69 verse 1. Save me, O God. Save me, O God, for the water have come up to my neck. दुनिया म्हाका वाटाय, हें उदक म्हजे गुमटे इतलें पावलां आनी कांय वेळ हांव उरत जाल्यार मरतलो, पूण तूं म्हाका साल्वार करतलो अशें हांव सोत म्हणटा. भावन भयणो, हो स्तोत्रकार देवाक उलोव करता. आयज आमी सगळीं बुडलेलीं आसा, एका एका प्रश्नान बुडलेलीं आसा, एका एका पातकान बुडलेलीं आसा. कोणाक उलो मारूं? दोनयाक उलो कर, दोनयाक उलो कर. आनी दोनी आमकां केन्नाच सांडचो ना, दोनी केन्नाच आपल्या भुरग्यांक परो घालचो ना. अशी हें स्तोत्र 69 verse 1 हांगासर अशें मेळटा जाल्यार Matthew chapter 14 verse 30 to 31. मातेवाची शुभवर्तमान 14वा अवेसूर वळी 30 आनी 31 हांगासरूय अशेंच कितें घडलें. कितें घडलें? हे आपोस यात्रा करताले, दोरयांतल्यान पयन करताले आनी पयन करता आसतना ते वादळ मोळाक सांपडले. तांची बोटी बुडोंकशे पावल्यो, उदक वयर पावलें आनी वारें सगळे वाटेन तांकां हालयतालें धुलयतालें. तांची शक्ती पावनासली. अशे वेळार ताणें दोनयाक म्हणलें, दोनया आमी बुडटा, दोनया आमी बुडटा, आमकां पाव. लॉर्ड वी आर सिंकिंग, लॉर्ड वी आर ड्रावनिंग, सेव अस. जेजून तांकां वाटयले. तोच देव आसा, आसलो आनी सदां काल आसतलो. तो देव आमकांय वायटयतलो. देवाक काकुलीत आमी मागुया, देवाची काकुतीक उलो करुया आनी काकुतीन आख्खो बुडोंक पावलो संवसार तूं साल्वार कर म्हूण ताचे लागीं प्रार्थना करून मागुया. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकलुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोनीत देवीक काकलुती आख्ख्या संवसाराचेर दापणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र कुसाचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बुक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोलेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगीन मरी देवाची माई आमा पापेंगती विनोदी कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोत मानता देवा सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुता आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवी समलो आंकवार मरितान सोलमलो पोंस प्रातकाल ताणें कोस सोसले ताका क्रुसार चोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार हे बाबाच्या उजव्यान बसलाय तुयें जिव्या मेल्ल्यांची मजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांची मोक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. सासणाच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. ओ मिस्टर करीत भशेन आमी कोरोना हें दुयेंस जावं दुसरी दुयेंसां जावन बुडूंक पावलेली आमची भाव भयणी आसात मरणाची तोडेर आसात तांकां देव नांव अशें दिसता हे सगळे भावांक भयणीक दोनेच्या पांयाशी दवरता आनी ताची काकलूत मागता. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. केरी भशेन आमी देवाची आनी देव आमचो. बुक ऑफ Psalm 119 verse 94. I am yours and you belong to me and you save me. हांव तुजो आनी तूं म्हजो दोनया. तशीच भावन भयणू देव आपले पोरचेक सांडचो ना. देव आपले पोरचेक फाल्यां न्हू आतांचे घडयेक हे देवाचें उतर आयकतल्यांक हे पवित्र संस्कारान नदर मारतल्यांक हे भुजवणीन देवाक वेळ दितल्यांक देव आतां पिकयता. बुक ऑफ Psalm 40 verse 13. स्तोत्रांची पुस्तक 40 वळी 13. Save me, O Lord, and help me now. हांव बुडटा हांव कुश्टवता पूण जे परिस्थितीन तूं आसाय थंय तां उलो मार. देवाची काकुती उलो मार. आनी हे वेळार केले भशेन दर एका कुटुंबा खातीर घरकारा खातीर घरकान्नी खातीर सासूमाई खातीर सासबाई खातीर सुने खातीर नातरां खातीर तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर सगळे सांडलोल्यां खातीर ह्या वेळार देवाची काकूत आनी ताची आदार दिरबोळ मागुया. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या
सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकलूत कर सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. भावन भयणो, जायते आमचे दोतोर, पुलीस, जायते समाजीक कार्य करपी ह्या वावरान लागलेले आसात. तांचे खातीर देवाक आर्गां दिवया, तांचे खातीर मागुया. आनी भावन भयणो, दोतोरां वरवीं वखदां वरवीं देव आमकां पिकयता. हील मी, क्लेन्स माय सोल. दुनिया म्हाका पिकूय, म्हजो आत्मो नितळ कर. ह्या गितांतल्यान ही मागणी देवा आमकां कर. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me and make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Savior, make me whole. Heal me, raise my soul. Savior, touch me and make me whole. Be merciful to me, O Lord. Heal my pain. Take away my sadness, Lord. Fill me with your joy. Heal me. Raise my soul. Savior, touch me and make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Savior, make me whole. Heal me. Raise my soul. Savior, touch me. Make me whole. Book of Psalm 6 verse 2. स्तोत्रांची पुस्तक 6वें स्तोत्र वळी 2. Have mercy on me, O Lord. I am faint. दुनिया म्हजी काकलूत कर. दुनिया म्हजेर भार लो कर. दुनिया हांव सगळोच कश्टवता. म्हाका तुजी मजत दी. म्हाका तुजी मजत दी. बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 12 वर्स 2. इसायास प्रवादीचे पुस्तक 12वा अविसूर वळी 2. आय ट्रस्ट इन यू. हांव तुजेर विस्वासता. हांव तुजेर बाबाट दवरता. तू म्हाका वाटयतलो. तू म्हजो देव. तू म्हजो देव. And I won't be afraid. हांव कोणाकूच भियेना आनी कोणाकूच भियेवचो ना. I won't be afraid. My power and my strength come from you. म्हजी शक्ती आनी बळ तुजे कडल्यान येता. तुजे कडल्यान येता. आनी तूच म्हाका साल्वार करतलो.
तूच म्हाका पावतलो, तूच म्हजो देव. ह्या मिसरान खरी भशेन आमच्या दोतोरां खातीर, नर्सीं खातीर, पुलिसां खातीर, आदवोगादां खातीर, समाजीक सेवकां खातीर जे आपणाचो जीव आपणाचेच घराबे रिस्कार घालून ह्या वावराक आनी समाजाच्या आनी मनीसकुळाच्या बरेपणा खातीर वावुरतल्यांक तुजो आशिर्वाद घाल, तुजी कृपा वतय, तुजी जाणवाय वतय. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी, पवित्र आत्म्याची फळांनी तांकां भर म्हूण तुजी काकलूत आनी दया मागता. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. सासण्याचे सासणाच्या बापा, बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. Book of Jeremiah, chapter 17, verse 14. जेरमियास प्रवादीचें पुस्तक हे देवाचें उतर 17वा अविसूर वडी 14. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, O Lord, and I shall be saved. And I will praise you. या भारान चेपलोल्यांक, या निराशी आनी न्हय खारी भावनांनी आपल्याच भितर पिरगोतल्यांक दुनिया हात लाय. ही काळजां मनां उजवाडान भर, निराशी जाल्लीं पावलां संतोशान फांकय आनी ह्या मनीसकुळाचेर तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ फांकय. ह्या वेळार 7 billion 40 million लोकां खातीर खंयचे धर्माची, खंयच्या देशाची, खंयचे जातीची ती जावं, दुनिया ती सगळी तुजी आनी तूं तांचो म्हूण स्वत मानता. हे सगळ्या देश कारभाऱ्यांक, राष्ट्राच्या नागरिकांक शांती सवस्काय मागता. जंय अन्याय आसा, जंय अनीत आसा, जंय फुडीपण आसा, जंय काळोख आसा, तो नितळ कर म्हूण मागता. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट्यां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची कपलूत कर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. Book of Isaiah, chapter 57, verse 18 and 19. I will heal them. हांव तांकां पिकयतलो, हांव तांचे घाय बांदतलो आनी ताच्या घायांनी, ताच्या रोगतान, ताच्या कुश्टांनी आमकां पिकोवणी भलायकी मेळटा. अशीं भाग्यून पेद्रूची पयली चीट 1 Peter chapter 2 verse 24. By his wounds we have been healed. ताच्या घायांनी आमी बरी जाल्या, ताच्या घायांनी आमी बरी जाल्या.
स्वत मानूया, स्वत मानून घेऊया आणि मनांतलो काळोख, मनांतले घाय, काळजांतली भावनाचे घाय आणि आत्मेन पडलेले हे दुखाचे घाय पयस कर म्हूण आनीक फावटी heal me, cleanse my soul, Savior touch me and make me whole. Heal me, cleanse my soul, Savior touch me, make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Savior, make me whole. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. Be merciful to me, O Lord. Heal my fear. Take away my deepest fear. Fill me with your peace. Heal me. Cleanse my soul. Savior, touch me and make me whole. I come into your presence to seek refuge in you. You are my rock, my strength. Savior, make me whole. Heal me, cleanse my soul. Savior, touch me, make me whole. Book of Psalm 61 verse 2. स्तोत्रांचे पुस्तक स्तोत्र 61 वडी 2. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that higher than I. म्हजी काळीस संतोषान बोलला, आनंदान उल्हासता. कित्याक म्हज्या जिवितान प्रॉब्लेम ना अशें म्हूण न्हय, पूण म्हज्या जिवितान प्रॉब्लेम आसात, दुयेंस आसा, पिडा आसा. त्यावन अदीक म्हजो देव आसा. हो देव म्हज्या सांगाताक आसा. हो देव म्हजे बरोबर आसा. देव तूं आमचे बरोबर आसा तर आमी शांत रावतले, हांव कुशाल रावतले, हांव देवा बरोबर दुखाची आनी सुखाची यात्रा करतले, हांव. बुक ऑफ Psalm 46 verse 10. Be still and know that I am your God. शांत रावात, शांत रावात. उचाबळ जावची गरज ना, पूण भावात दवरात. तुमचो देव तुमच्या सांगाताक आसा. कसली परिस्थिती जावं, कसल्यो आडकोळी जावं, भियेनाकात, भियेनाकात. देव तुमच्या सांगाताक आसा. देव तुमचे बरोबर आसा. देव तुमचे पिळीन आसा. हे वेळार हिरे भशेन आमी मागता सगळ्या भुरग्यां खातीर, जी भुरगीं पिडेन आसात तांचे खातीर, जे तरणाटे सऱ्याचे पिडेक सांपडल्या तांचे खातीर, जे तरणाटे देवासुल्ले पयस आसात तांचे खातीर हिरे भशेन मागता. जे कुटुंबांनी भुरग्याचे देणे ना तांचे खातीर देवान तांचेर आपली काकलूत आनी बरेपणा वतो म्हूण मागुया. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या सगळ्या संसाराची काकलूत
काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कोष्टंगातील आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कोष्टंगातील आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कोष्टंगातील आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कोष्टंगातील आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर पवित देवा पवित सोर पदवेदारा पवित अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर पवित देवा पवित सोर पदवेदारा पवित अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर पवित देवा पवित्र सोर पदवेदारा पवित्र अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर भावनो भयणो देव आमचो मोग करता आनी हो देव आमकां एकसुरी वाटसुरी सांडिना तो आमकां आपल्या आत्म्यान उरता बुक ऑफ जोब चॅप्टर 33 वर्स 4 जोबाचें पुस्तक 30 आनी 3 हावेसूर ओडी 4 In every breath God is in you. In every breath, God is in you. दर एका श्वासान दर एक श्वास घेता तेन्ना एक तूं उस्कार घेता तेन्ना देव तुजे बरोबर आसा तूं उस्कार गेलो तूं मेलो पूण तूं आयज आनी हांव अजून जिवी आसा देखून देव आमचे बरोबर ह्या वेळार आसा हें सोत म्हणून घे जेजून आपल्या सिसांचे श्वास सोडलो सिसांचे श्वास सोडलो आनी म्हणलें घेयात पवित्र आत्मो घेयात पवित्र आत्म्याची देणी घेयात पवित्र आत्म्याची बळ पवित्र आत्म्याची शक्ती कोरोना हें दुयेंस म्हणल्यार श्वास घेवंक मनशाक आडकोळ जाता भावन भयणो हो श्वास जाय ते भाशेन घडये आमी जबाबदारी आसा सैमान सभे अत्याचार करून मनीस मनशा सभे रागान द्वेसान जिवन फुडें हो श्वास आमचो आमीच थांबयता आमचे नाक आनी आमचे तोंड आमीच बंद करता हे वेळार पवित्र आत्म्यान आमकां बोर ताजे श्वासान आमकां बोर आनी तुजो आत्मो आमचेर येवन म्हूण थोडो वेळ तुजे दोळे बंद कर दोन्ही हात उक्ते दवर आनी लांब श्वास घे हे श्वासान देव आसा इन एवरी ब्रेथ गॉड इज इन यू इन एवरी ब्रेथ गॉड इज विथ यू एवरी ब्रेथ द इमानुएल गॉड इज विथ अस आत्मो येवो तुझो आत्मो येवो शक्तीन भरुदी शक्तीन भरुदी तुझो आत्मो देवो तुझो आत्मो देवो कुर्बेन वाडुदी तुझी सुरवावो तुझी सुरवावो आत्म्याक निदोळको आत्म्याक निदोळको येवन दोन म्हाका सासनाक तुजोस्को जी मोना जी काळजां भियेल्लीं आसा जी मोना सांडलेलीं आसा जी श्वास घेवंक कुस्टवता जी भारान चेपलेली आसा ते भावा आनी भयणी दुनिया तुज्या पांयशी दवरता तुज्या पांयशी दवरता न्हयकारी जांकां न्हीद पडना जांकां ब्रेन ट्युमर आसा दोळ्यांची पिडा आसा जांकां कॅन्सर आसा दुनिया डायबिटीस आसा किडनी आयथ्रासीस सगळीं दुयेंसां तुजो श्वास तुजें उदर तुजी पदवी आनी तुजी काकूळ दिवय म्हणून मागता
श्वास घालू तुझो श्वास घालू ऊस वाढाये ऊस वाढाये तुझी हाजरीयो तुझी हाजरीयो म्हाका रावचिट्टू म्हाका रावचिटको आत्म्यांचोर फुटो आत्म्यांचोर फुटो ह्या काळजा भितर ह्या काळजा भितर बदलून जिवीत बदलून जिवीत म्हाका नवो म्हाका नवें कर तुजो श्वास घालू तुझो श्वास घालू ऊस वाढाये ऊस वाढाये तुझी हाजरीयो तुझी हाजरीयो म्हाका रावचिट्टू म्हाका रावचिटको आत्म्यांचोर फुटो आत्म्यांचोर फुटो ह्या काळजा भितर ह्या काळजा भितर बदलून जिवीत बदलून जिवीत म्हाका नवो म्हाका नवें कर हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 thank you Jesus praise Jesus we surrender whole humanity we surrender to you God हालेलुया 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 दुखवलेली काळजा मना तुका उबारता दुनिया एक एक भावा आनी भयणी तुका उबारता दुनिया जांचे घरांनी पयशांची प्रॉब्लेम आसा दुनिया जांकां सर्विसीचे प्रॉब्लेम आसा दुनिया भुरग्यांचे प्रॉब्लेम आसा घरकान्नीचे जावं दुयेंसाचे पिडेचे रागाचे द्वेसाचे गर्वाचे आपलेपणाचे सैतानाची देवसराची पदवी आसा थंयसर तुजी शक्ती तुजें बॉल दिवय म्हणून तुजे लागीं मागता दुनिया हे वेळार सगळे म्हज्या भावांक आनी भयणीक सगळे तुजे रोसणीक तुजे पांशी दवरता दुनिया हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया हाले हाले हालेलुया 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 म्हज्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमी देवाची देव आमचो आमी पातकी वचकूच जायत पूण देव सोर पदवीदार हो देव आमचो आनी आमी ह्या देवाची कसलेय जिवितान वाट चलोवंक कसोय काळोख येवं देव आमकां साणिना आनी सांडचो ना हेंच बागीण पावलून आपल्या जिवितान अनुभवलें आनी ताणें अनुभवलें तें आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा Romans chapter 8 verse 31 if God is on our way who will be against us देव आमचेर वाटेर आसा आमचे आड कोण आसतलो हें बागीण पावलू रोमकारांच्या लोकांक सांगलें जाल्यार आयज तोच बागीण पावलू दर एका मनशाक सांगता ही पिडा तुजे वाटेर आसा दूख तुजे वाटेर आसा भियेनाका सोर पदवेदार देव तुजे बरोबर आसा जे आतां देव तुका सांगात दिता की हो देव तुजो आनी तूं ह्या देवाचो देखून देखून बाबणू भिवचें न्ही एक एक श्वास घेता आसतना देवाक आर्गां दी आनी देवाक सांग देवा हांव तुजो आनी तूं म्हजो लॉर्ड I belongs to you and you belongs to me. I surrender everything for your greater glory.
देवा तूं म्हजो आनी हांव तुजो हांव सगळें म्हजें तुका समर्पिता पण जाय जाणां हें एडोरेशन पळयतात जाय जाणां आपलें दूख आनी खोश घरांत रावून देवाक भेटयतात जाय जाणां देवाचें दर्शन घेवन रावतात भावांक आनी भयणीक आनी जाय जाणांनी माग म्हूण सांगलां जायते जाणां मागण्याक रावता हे भावा भयणीचें जिवीत एका गितांतल्यान दोनया हांव तुका समर्पिता तुझे हात उक्ते कर आनी आवाज देवाचो म्हणटाना देवाक सांग देवा हांव तुजो आनी तूं म्हजो belongs to you, Lord. My life belongs to you, Lord. I give my all to you, Lord, and sing hallelujah. Belongs to you, Lord. My life belongs to you, Lord. I give you all mine to you, Lord. And I sing hallelujah. Cibi तुझे सेने दुनिया मुझे भी तुझे सेने दुनिया सोगलेस मुझे तुका समोर बिदा सुधी करून मुंडाव हालेलुया भी तुझे सेने दुनिया मुझे भी तुझे सेने दुनिया मुझे सोगळे तुका समोर बिदा सुधी करून म्हणटा हालेलुया. Life belongs to you, Lord. My life belongs to you, Lord. I give you all mine to you, Lord. And sing hallelujah. My life belongs to you, Lord. My life belongs to you, Lord. I give you all mine to you, Lord. And sing hallelujah. जियता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजी सुवीन जियता जियता तो हांव न्ही पूण क्रिस्त आमच्या कुटुंबांनी जियता जियता तो हांव न्ही पूण क्रिस्त आमचे पिडेन कुसवता चलता तो हांव न्ही पूण काळोखान म्हजे बरोबर तुजे बरोबर तो देव वाट चलता. बुक ऑफ Psalm 23. If Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. सुमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उडयना आनी हांव सगळो ताचोच आनी सगळें ताचेच कडल्यान येता. एक एक स्वास एक एक दीस देवा तुजो तुका महिमा दिवंक म्हाका बळ दी तुजे बरोबर जिवंक आशिर्वाद दी ते सगळ्या पोरसांचेर ते सगळ्या मनशांचेर हे वेळार तुजे नदर मातेलेचेर तुजो आशिर्वाद घाल
Pirak isukri tuji. My life belongs to you, Lord. My life belongs to you, Lord. I give all mine to you, Lord, and sing hallelujah. My life belongs to you, Lord. My life belongs to you, Lord.